मॉर्निंग माय यूट्यूब फॅमिली, कशें आहाय सगळीं? सो काल कितें जालें, आमी न्हिदोली. हांवें व्हिडिओ एंडींग देखून गेल ना, मागीर घेतलें कालचं कार्नवाला व्हिडिओचे. ओके, आनी आतां आमी उठलाय 7 o'clock जालें. ओके, पॅकींग जालें आमगेलें. ही धाकटी हँड कॅरी आनी ही बॅग. आनी सावयो दाखयता. सावयो, गुड मॉर्निंग. कशें आहाय तुमी? ताका सँडविची काम दिलां. हांवें दूध शिजयलां आनी हांव आतां सॉसेज चिली करता. ओके, सॉसेज चिली आनी वीथ ब्रेड लंचा खावपाक. म्हाका सकाळी उठून सँडविच करपाक काम दिलां. हय, करूं जाय न्हू. आनी तो करता चटणी सँडविच ग्रीन कलर. आनी नगेट्स हाडलेले ते हांव फ्राय करतलें. ओके, मागीर मेळटा तुमकां. सो गायज, हांव आतां रेडी जालां आनी ट्रस्ट मी, चॅरीगे मायगे बीन सगल्यांगे उगडास येता जायतो. आनी सावयो न्हू आतां रिक्षा चोवपाक गेला आनी ब्रेकफास्टा ब्रेड हाडपा लायल्या तेका. चटणी आहा न्हू, सो चटणी ब्रेड लायन हातोली. आनी मागीर वचपाचें आमगेलें जालें. ऑलमोस्ट सगळें पॅकींग जालें. आतां फकत च्या पिवपाची आनी भायर सरपाचें. सो गायज, रेल्वे स्टेशनार पावलीं सावंडे. ओके, सावयो थिंग वॉटर बॉटल घेवपाक गेला उदकाच्यो. आतां म्हाका दिसता तें मिडल प्लॅटफॉर्म आहा तेजेर आमी वचपाक जाय. थिंग कावंटराचेर जाता म्हणल्यार थिंग कावंटराचेर कोणू नाय असो, कित्याक क्रिस्टियन्स आहाय ते सायडी वेलेंकनी वचपाचें आसता ती. आनी सायडीन सगळें काम चालू जाता कडेन अशी लागनाय आसतल्यो ट्रेनो तेशी लागताय आसतल्यो तेका लागून. सो आमकां आतां स्टेप्स चडोन देंवन ते सायडीन वचोंक पडलें. आमी ते सायडीन आसलोली अशी देंवन येयलाय आतां. आनी हेजे येयलाय प्लॅटफॉर्माचेर. आतां चोया खंयची ती. आमी 2 AC काडल्या. सेकेंड टायर कितें म्हणटाय ती. 2 टायर. आतां सावयो. हॅलो, कशें आहाय तुमी? उदक घेयला ना पिवपाक. तांकां सांगलां हांवें तूं उदक घेवपाक गेल म्हूण. मागीर जालें इतल्यांचू मेळया मागीर. ते स्टेप्स स्टेशनार आमकां रिनोवेट केल्या पयले फावटी येयल्या. हितू लागीं आसून आमी केन्ना येयल्ली नासली. हांव मुट्टू एक पाट येयलोलें म्हणल्यार ट्रेनीन खंय गेल ना वॉकिंग. तो मुट्टू फर्स्ट टायम म्हळ्यार बरें केलां. तेदो आमकां काजर जायन गेलें. तेदो हितू चेंजीस नासलोले, आतां केल्याय न्हू ते. चड चेंजीस जाले न्हू. हय, प्लॅटफॉर्म लेगून येताय ते दुसरे हेजे येताय ट्रेन्यो. सो मागीर मेळटा तुमकां ट्रेन येयली म्हटल्यार मागीर शूट करता. ओके, आमगे ट्रेन येता, हॉर्न मारता पूण खंयच्यान येता ती खबर ना. एशी येता काय हे सायडीन येता. आय थिंक हे सायडीन येता लोक चड. एशी आहाय सो एशी आहाय सो कन्फ्युजींग, पूण हॉर्न एशी आयकूं येता. सो आमगे ट्रेन येता थंय दाखयता तुमकां. राव मातशें बोगले पावून दी. ना तूं शूट कर रे. ताका शूट कर म्हणटा. म्हाका ट्रेनी चडनाका आनी आपड जाल्यार ट्रेन ट्रेन पयली येवपाक जाय न्हू. येता ट्रेन येता. म्हाका लायक ट्रेन जर्नी. आमगेलो व्हिडिओग्राफर येयला, बाब सावयो डिकोस्टा. प्लीज कॉन्टॅक्ट. आमगे AC हाटल्यान आहा बाबा आनी आमी अशें मुखार रावलें. Boy.
नाही न्यू प्लॅटफॉर्माचे बोर्ड नाही ते बोर्डाचे सांगताय ना खंयचो तो भूमी रावता तो आमचे दिसाले एसी डबे एक्चुअली मुखार आसता एसी बरी मुखार रावली आनी ती मुखार रावली जाल्यार ट्रेन येयली पयले एसी डबेय नाही पयले हाडल्या मोद काय खंयच्यान धांवताय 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 अरे लास्ट डबो होय लास्ट डबो पावली तेन्ना ट्रेन स्टार्ट हें मातशें आपूच जालें हेगे हातीन धाकली हँड कॅरी आनी तेजे वयर जेवणा धाकटी कोटली आहलेली हें वयर चड स्टार्ट जालो ट्रेन वचपाक मागीर वयर चड ती स्टॉप केली मरे थिंगा ती स्टॉप जावना स्टॉप केली म्हाका कितें दिसलें हें हॉटेल म्हूण आनी हें चडटा वयर ती थांबयलोली तूं काडा म्हूण वयर म्हज्या हातीन म्हजी बॅग एक बॅग घाललें शोल्डरा आनी हाती एक पोटली आहा आनी हेंय सोडली हेणें मागीर हें वयर चड म्हणटा हांवें दिलें ताका बेग मागीर थिंगा आनी एकलो कोण रूम एटेंडंट दिसता तोय येयलो मातशें हेल्पा म्हळ्यार मागीर हांव चडलो बेग बेगीन मागीर थिंगसून आमी चलोन लोकांक हाडत हेका तेका हाडत डबे क्रॉस करून मागीर आमगे डब्या पावले आमगे A1 आसलोलो B2 काय कितें तरी आमी सोडले B2 कितें तरी मागीर ती आखी इंटरकनेक्टेड न्हू येता आनी मोदें ती कनेक्ट जाता ती काय एशें थिंगाय भिवपा लागलें हांव इश्ट वचपाक काय म्हूण म्हळ्यार हो कितें सकयल मातशें गॅप आलो थिंगा फ्लोर दिसती जमीन दिसती पडटाली हातार भितर चड शेक जाताली हय थिंगा तें कनेक्टींग न्हू मागीर गेलें तें भिवन तशें क्रॉस जालें आनी लगेज आनी आहा ती हय कोण मागीर पावले आमी पावले म्हणटा मागीर सेटल जाली थिंग बसोंक गेल्यार मागीर चोयलें आमगे सिटाचेर आनी कोण बसोंक थिंग दिसता ती ROC हय RSTC अशें कितें तेंगे कितें कन्फर्म ना कितें मागीर ती एक सिटाचे 2 जाण ते 3 जाण आहलेली आजून हांवें बसून मागीर आमचे सायडीन आहलो ती आमगेली सबस्क्रायबरूय बरी आनी ती 3 जाण आहली मागीर ती मागीर ओके म्हणपा लागली आतां कोण 80 सबस्क्रायबर गेले आनी आतां मागीर राती मातशें सांज तेंकां आमी मातशें तेणें आमगे वयर स्लिपरा थिंग लगेज बिगेज दवरलो थिंग राती मातशें काड म्हळ्यार मागीर तेंकांय न्हिदोंक जाय न्हू आनी म्हगे लायफा फर्स्ट टायम हांव वयर स्लिपराचेर वयर चडोंकूच जायना म्हाका कोणा तें लॅडरूय बी भिरांकून लॅडर आसा ताका तें बरें कोणा वयर चडोंक मागीर दाखयलें ताका आतां 2-3 फावटी चडटा तेन्ना म्हाका आपयता यो म्हूण मागीर देव बाबडे हेल्प जाय देव मागीर देंवयलें ताका आतां आयज जाता तेगे प्रॅक्टीस चड सकयल मागीर हय येतेन आमगे एक लोवर एक अपर आनी वयतेन आतां दोनी अपर आहले चोया जाता तें बरी जेल बीन ती आमगे सायडी आहलो ती सबस्क्रायबर बरी वाडी तेणें आमकां जेवण बीन बरें शेअर केलां आनी भरपार जेवण बीन हाडलां तेणें कितें केलो फ्रायड रायस केलो तेणें वॅज आनी तांती घालून फ्रायड रायस केल्लो मागीर बीन्स हाडलो बरो केल्लो आनी आसात हाडलो आसात कितची ती
शूट केलं ना सारखे. मॉर्निंग कशा आहे तुम्ही?